Teja Kanokar, Deputy Sarpanch, Rupesh Mulgokar. Inaugurated executive lounge in Karmali in the month of March, and then we have लोग कर रहे हैं जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो भी काम है वो हम लोग कर रहे हैं। ट्रांजिट लाउंज है, एग्जीक्यूटिव लाउंज है, लिफ्ट्स है, शेल्टर्स है, प्लेटफॉर्म सरफेसिंग है। बट अभी सारा मैं डिटेल यहाँ पर नहीं बताऊंगी। मेरे ख्याल से हमने मीडिया अभी शायद एक हफ्ते पहले CMD सर हैड रिलीज वन प्रेस रिलीज जिसमें सारा डिटेल है along with the expenditure what we have done. But on this occasion, once again, I would like to welcome our Honorable MP. Thank you for gracing the occasion and guiding us and supporting us. And we wish this support continues with us. प्रवासी पहिले सुवातेर आम्ही लक्षात घेतले की सुबंध देशात आमचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ज्या टायमार आमी पयलीं पळयताले रेल्वे स्टेशन शिवसेना रेल्वे स्टेशन आनी आतां पळयता खुबसो डिफरन्स. कारण हांव पयलीं 2007 हांगा आमदार आसलो. आयज 2026 पळयता की कसो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाला, कितकेशे ट्रेनी येता आनी ह्या सगळ्या ट्रेनींनी जर कोण प्रवास करता जाल्यार गरिबांचो गरीब प्रवास करता. आनी वय सगळें जाता आसतना तेज्या बरोबर आमी पळयता की काही हेल्थ प्रॉब्लेम असलेले, वयस्कर असलेले, ह्या सगळ्या लोकांक जे तरेन त्रास जातात आनी आमी पळयता हे सगळे लक्षात घेवन आमचे आदरणीय पंतप्रधान मोदीजी संबंध देशाचे जास्तीत जास्त एअरपोर्ट वाडयलेच. म्हाका दिसता 67च्या जाग्यार 176 तरी जाले. रेल्वे स्टेशनार कितकेशेच प्रमाणात अपग्रेड जाल्ले आसा. बरेंचे बरे आदी आमी पळयताले की वॉशरूम्स आसूं किंवा उबे रावपाक सादारणचे मनीस आमकां दिसताले की वचोंक ना जाताले. आयज बऱ्यांचे बरे ऑफिसर रँक आसलेले ट्रेनीन येतात. एअरवेज कमी केल्या. हे दाखयता की डेव्हलपमेंट आनी हो डेव्हलपमेंट त्याच बरोबर जो बाकीचो एलायड आमचे सोयी आहा हे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या माध्यमान आनी डबल इंजिनाच्या माध्यमान हो आमी सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता. चड वेळ ना घेता हांव मॅनेजमेंट आनी चेअरमॅन आनी आमच्या सरकाराचे ह्यो सोयी करून दिले आनी हेजे पेक्षा फुडें जावपाचें आहा ह्या खातीर तांकां सगळ्यांक देव बरें. थँक्यू. पयलीं हांव कोकण रेल्वेची रिजनल मॅनेजर आनी त्यांचे सगळे CMD ह्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता. कारण तांच्यांनी एक बरी फॅसिलिटी ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर उपलब्ध करून दिली. आमी बऱ्याचदा पळयताले की थंय जर देवलो प्लॅटफॉर्म नंबर 2 हांवूय बऱ्याचदा एखादो प्रवास म्हणजे म्हाका वचूं हांवूय रेल्वेन अजुनूय प्रवास करता. म्हाका दिसता हांव केरळा जेन्ना इलेक्शन आसतलो तेन्ना म्हजो सगळो प्रवास हांगाल्यान केरळा बाय ट्रेन. म्हणजे ट्रेन इज मोर कन्विनियंट दॅन फ्लायट. कारण फ्लायटीन जर कन्नूर वयतलो जाल्यार हांगाल्यान बेंगलोर आनी बेंगलोरच्यान बॅक टू कन्नूर. पण थंय जर बसलो आसत जाल्यार 8 वरांनी हांव हांगा पावतालो. त्यामुळे हांव बऱ्याचदा हे पळयता मुंबय वचपाचो जाल्यारूय रेल्वेन आनी तेन्ना त्या प्लॅटफॉर्माचेर देंवतकच ती बॅगां घेवन वचपाक इतलो त्रास जातालो. म्हणून आमी बऱ्याचदा चर्चा करताले. आमची मिटींग जेन्ना आसता कोंकण रेल्वेची तेन्ना आनी त्यामुळे एक बरो स्टेप. कारण जाता कशें की बाकीची रेल्वे स्टेशन आनी कोंकण रेल्वे भितर फरक आसता. कोंकण रेल्वेक आपले प्रॉफिटांतले पयशे खर्च करून हे उबे करचे पडटा आनी बाकीच्यो सावथ इस्टर्न रेल्वे, बाकीच्यो ज्यो मध्य रेल्वे, सावथ रेल्वे हे जे सगळे रेल्वे आसा तांकां डेव्हलपमेंट करपाक पयशे सारके डायरेक्ट सरकार दिता. पण कोंकण रेल्वे हे सगळे करून सुद्दां एक बऱ्या तरेचे एम्युनिटीज प्रोवायड करपाचें काम करता. म्हणजे बरे सुविधा, जास्तीत जास्त सुविधा कशें आमी दितले हे सदांच पळयतात. आनी म्हणून तांच्यांनी ठरयलें की हांगाल्यान पॅसेंजराक त्रास जावंक जायना. आनी म्हणून तांच्यांनी लिफ्ट बसयल्या उपरांत त्या प्लॅटफॉर्मार देवलो जाल्यार हांगाल्यान डायरेक्ट वयल्यान हांगा देंवपाक मेळटा. हांगाल्यान चडलो डायरेक्ट थंय वच. आनी त्यामुळे एम्युनिटीज जे आसात हे दिवपाचो प्रयत्न सदरीत कोंकण रेल्वे करीत आसा. आनी म्हणून आज आमी जर बदल पळयलो आसत म्हणजे पयलीं आनी आज जर पळयलें म्हणजे 2014 नंतर रेल्वेची परिस्थिती आनी आजची पळयली जाल्यार रेल्वेन प्रवास करप म्हणजे टेन्शन येतालो. पयली सुरवात म्हणजे टॉयलेट. आनी हे जर सगळें पळयलें जाल्यार आज ज्या तरेचे सुविधा म्हणजे आज आमी हांगा जेन्ना पळयतात तो निळकंठान उल्लेख केलो. म्हाका याद जाता की हांव 2002 आमदार आसतना तेन्ना हांव गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचो चेअरमॅन आसलो. आनी पयले वेळाचेर हांव तेन्ना दुबय गेल्लो. आनी त्या वेळाचेर दाबोळी एअरपोर्टार जर दुबय वचत जाल्यार बॅग घेवपाचो आनी डायरेक्ट चडपाचो. आनी म्हणून हांव खुबदां भाशणां आमच्या पॉलिटिकल भाशणांनी सांगता
की बदल जर कितें जाला हो पळोवंक जाय जाल्यार रेल्वे स्टेशनार वचून पळयात पूण म्हणजे त्या वेळाचेर एअरपोर्ट आसलो दाबोळी त्याच्या पेक्षा रेल्वे स्टेशन थिवीचें खूब बरें आसा. हांव जर बबनान सांगलें की एअरपोर्टार जर गेलो आसत आनी फ्लायट जर डिले जाली जाल्यार एखादो सामान्य मनीस त्या लॉन्जान बसपाक शकना. थंय बसचो जाल्यार क्रायटेरिया 72 लोक तरेचेच लोक बसूं शकता, मंत्री, खासदार, आमदार, कमिशनर वेगवेगळे. पण रेल्वे भितर सुविधा निर्माण केल्ली आसा पळय, हांगा जे लॉन्ज आसा थिवीचे, हांगा एखाद्यान जर स्लीपर जर केली तिकेट बूक आनी ट्रेन जर लेट जाता जाल्यार वरात त्याच्यान वचून बसूंक मेळटा. 50 रुपया दितकच बसचें बसपाक मेळटा. म्हणजे थंय लॉन्ज जे आसा त्याच्या पेक्षा बऱ्या तरेचे लॉन्ज आमकां थंय मेळटा लॉन्ज, कारण आमी VIP. पण हांगा सामान्य मनीस ह्या रेल्वे लॉन्जान बसपाक हो बदल आसा. आनी पण बोला एक आपण तुका सजेशन दिता, हांगा म्हणलो त्या प्लॅटफॉर्माचेर अर्ध्या प्लॅटफॉर्म म्हणलो हे ना, वयर कवर ना. आपले ते आमी पळोवया, त्याची वेवस्था त्याची कितें जाता ती पळोवया, ती करपाचो प्रयत्न करूया जेणे करून असुविधा लोकांक जावं जाय. म्हाका हांवें एम्युनिटीज जी केंद्राची कमिटी आशिल्ली, हांव खासदार जावचे पयलीं त्या कमिटीचो मेंबर आनी त्या निमित्तान हांव सबंद देशभरची वेगवेगळी रेल्वे स्टेशनां हांव फिरलां आनी एम्युनिटीज कितें आसा आनी कशा पद्दतीन दिवं जाय हांव बऱ्याचदा पळयतालो. आनी त्यामुळे एखादी सुविधा म्हणजे आमी पळयात, आमी जेन्ना विमानान वतात तेन्ना विमानान आमकां हांगाल्यान मुंबय वचपाक कदाचित 6,000-7,000 तिकीट खरेदी करची पडटा सिजनान. रेल्वेची तिकीट सेम उरता. स्लीपर घेतली जाल्यार 300-400 रुपया भितर मुंबय पावता आनी 3 टायर AC घेतली जाल्यार 900 रुपया कितें तरी पडटा आसले, 800-900 रुपया. सिजन जाला जाल्यार रेट सेम उरता, सुविधा सेम आसतात. आनी कोकण रेल्वे भितर जें जेवण मेळटा हे देशांतल्या खंयच्याच रेल्वेन मेळना, तुमी सगळे मान्य करता. आनी जो बदल म्हणजे हांवें बऱ्याचदा सांगता की रेल्वेन कितें बदल जाला आसत जाल्यार आज आमी जर पळयलें, आमी आमची वंदे भारत जी आसा, ह्या वंदे भारतान तुमी जर बसले आसत जाल्यार त्या वंदे भारताची एक्झिक्युटीव क्लास जी आसा ती विमानाच्या एक्झिक्युटीव क्लासा पेक्षा चड बरी. म्हणजे ह्या एक्झिक्युटीव क्लासान तुका जाय तशें घुंवळ रोटेट करती, तुका निसर्ग पळोवंक जाय असो वच, एक दुसरे कडेन उलोवंक जाय पडत ती जाय तशी. आनी खावपाक जे दिता हांगा थिवीच्यान जे सुरू करता ते पनवेल पावन खावंक सोंपना, पूण तूं पनवेल पावता ही परिस्थिती आसा. आनी ते टॉयलेट जे आसात, विमानाचे टॉयलेट जर तुम्ही पळयले जाल्यार भितर असो हे करपाक मेळना, पण हे टॉयलेट त्याच्या पेक्षा बरें आसा, हे वेगळे पण आसा. 7 वरांनी आमी पनवेल पावतात. आनी त्यामुळे वेगळी सुविधा ही निर्माण करपाचो सदोदीत रेल्वे प्रयत्न करता. आनी कित्याक साध्य जालें, नरेंद्र मोदीजी जे ह्या देशाचे प्रधानमंत्री आसात आनी अश्विनी वैष्णवजी जे ह्या खात्याचे मंत्री आसात, यांच्या भितर वेगवेगळे म्हणजे त्याने पयर सांगलें बुलेट ट्रेन सुरू जावपाची आसा पुणा टू मुंबय आनी पुणा टू अहमदाबाद. त्याने म्हणलें की इन्व्हेस्टमेंट जे एअरपोर्टार करता ते घालपाचे आसा जाल्यार हांगा घालात म्हणून. म्हणजे हांगा ती विमानापेक्षा बेगीन म्हणजे विमानान जर तूं वयतलो जाल्यार हांगाल्यान 1 वर पयलीं थंय पावचो पडटा आनी मागीर तें डिले जाल्यार उरता आनी थंयच्यान परत वचपाक जाय थंय परत दुसरी आनी एक टॅक्सी करून वचचें पडटा. ह्या रेल्वेन बसलो की तुज्या दारान तूं देंवता. थिवीच्यान एखाद्यान ठरयलें की रेल्वेन मुंबय वचूं जाय तर ताका जो टायम लागता विमानान वचपाचो त्याच्या पेक्षा तो रेल्वेन बेगीन पावपाक शकता. आनी त्यामुळे ह्या देशा भितर म्हळ्यार आमी पळयलें आहे की एक वेळ जो आसतालो जगा भितर सगळ्यात नंबर 1 रेल्वे खंय आसताली, जपानाक नंबर 1 रेल्वे जगा भितर. आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 100% इलेक्ट्रिफायड रेल्वे सगळे ज्यो रेल्वे चलता ते सगळे इलेक्ट्रिफायड जाल्ल्यो आसात जगा भितर. स्वित्झर्लंडाक 100%, 100% सगळे इलेक्ट्रिफायड. आनी आज सेकंड नंबर कोणाचो आसा खबर आसा, आमच्या देशाचो. भारत देशाची रेल्वे ही सेकंड लार्जस्ट इलेक्ट्रिफायड रेल्वे 96.4%. येणाऱ्या वर्सा भितर आमचो देश सुद्धा स्वित्झर्लंडाक इलेक्ट्रिफायड जाता तशी आमी रेल्वे. त्यामुळे सुविधा सुरक्षा हे दिवपाचें काम आमचे रेल्वे पुलीस जे आसात हे प्रत्येक म्हणजे तुका भंय दिसना रेल्वेन. पयलीं म्हाका आमकां याद जाताली आमी जर रेल्वेन प्रवास करप जाल्यार पयलीं सगळे जाण तो आपल्या बॅगाक एक चेन बाळगताले ताका लॉक मारताले आनी ते लॉक मारले काय सुशेगाद न्हिदताले, नाल्यार आपले 2-2 मिनटांनी 1-1 वरान ते चॅक करताले बॅग आसा काय कितें. आज तूं रेल्वेन बस, बॅग दवर आनी सुशेगाद न्हिद. तुवें ट्रेनीन ताका लॉक मारपाची गरज ना, कारण सुरक्षा सुद्धा तितलीच म्हत्वाची आसा. आनी सेफेस्ट जी आसा आज वदर म्हाका आमची आशा शेट्टीजी सांगताली की आमी सोमार आनी मंगळार आमी ट्रेन ट्रॅक चॅक करपाक वता, कारण लोकांची सुरक्षा आसूं जाय, लोकांक सेफ दिसूं जाय. जेन्ना हांव रेल्वेन प्रवास करता तेन्ना सेफ आसूं जाय.
आणि त्यामुळे आज सगळे सुविधा हे उपलब्ध करून दिवपाचें काम सदोदीत रेल्वे करत आसता. आणि त्यामुळे हे सगळे करता आसतना एखादो पॅसेंजर जेन्ना हातूंत प्रवास करता तो स्लीपर कोचान जरी केलो, त्यांनी फर्स्ट क्लासान केलो, त्यांनी सेकंड 2 टायरान केलो, 3 टायरान केलो आसत जाल्यार सुद्दां ताका सेम एम्युनिटीज दिवचे हो सदोदीत तांचो प्रयत्न आसा. आणि म्हणून कोंकण रेल्वे सदोदीत विचार करत आसता. बाकीचे कशें आसा की प्रधानमंत्री आमकां सदांच सांगतात की पयलीं कशें जातालें, पयलीं 2 बजेटां जातालीं, एक जनरल बजेट आनी एक रेल्वे बजेट. रेल्वे बजेटा भितर जे दीस रेल्वे बजेट जाताली त्या दीस सगळे खासदार त्या रेल्वे मंत्र्याच्या फाटल्यान धांवताले. कित्याक धांवताले? कांय जाण म्हणटाले की म्हज्या मतदारसंघा भितर एक स्टॉप दी रेल्वे स्टेशनाचो, काय म्हणटाले आमकां एक नवीन रेल्वे तयार कर, काय म्हणटाले की म्हज्या रेल्वे स्टेशनाक थोडे पत्रे घालून दी. आज धांवपाची गरज ना. आज सगळी रेल्वे स्टेशनां चकाचक करपाचें काम चालू आसा. आणि त्यामुळे त्याचोच एक भाग म्हणून कोंकण रेल्वे बऱ्या तरेचें काम करता. आज जगा भितर सगळ्यात व्हडलो जर ब्रिज कोणें मारलो आसत जाल्यार तो कोंकण रेल्वे. आमचं नाव जम्मू काश्मीर केला. हो ब्रिज म्हणजे त्या ब्रिजाची जी टॅक्नॉलॉजी जी आसा हे जगातले सगळे टॅक्नॉलॉजी करणारे फेल झाले. म्हणजे सगळे 350 मीटर उंचीचेर ब्रिज, व्हडली व्हडली टनलां हे बांदपाचें काम आज कोंकण रेल्वेचे आमचे इंजिनियरींग सेक्शन जे आसा ते बऱ्या तरेन करत आसा. आणि म्हणून हे सगळे करता आसतना प्रवास करणाऱ्या प्रवाशाक सुद्धा ते सुविधा मेळच्यो म्हणून ते सदोदीत प्रयत्न आसता. हांव परत एकदा सगळ्या प्रवाशांचे ज्यांच्यांनी रेल्वेचेर आपलो भरोसो दवरलो, विश्वास दवरलो आनी जे असो प्रवास करत आसात, आमचे कोंकण रेल्वेचे सगळे अधिकारी जे सदोदीत प्रयत्न करत असतात की आमकां कोंकण रेल्वेच्यो बऱ्यो सुविधा दिवं जाय म्हणून. आणि खास करून आमच्या ह्या खात्याचे मंत्री अश्विनी वैष्णवजी हे सदोदीत नवीन कितें तरी संकल्पना करतात. आणि खऱ्या अर्थान हे सगळे फुडें व्हरपाचें काम ह्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी ज्यांच्या विजनाच्या आधाराचेर हो देश प्रत्येक क्षेत्रा भितर प्रगती करत आसा. रेल्वे भितर आज आमी बऱ्या टप्प्याचेर फुडें पाविल्ले आसात. आणि त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर प्रगती करता आसतना ह्या देशाचो डेव्हलपमेंट जावचो, हो देश जगान नंबर 1 जावचो. आणि देश जर नंबर 1 जाता आसत जाल्यार ह्या देशा भितर कनेक्टिविटी वाडोवंक जाय. रिटर्न उल्लेख केलो, एअरपोर्ट कनेक्टिविटी आसतली, रोड कनेक्टिविटी आसतली, रेल कनेक्टिविटी आसतली, सी कनेक्टिविटी आसतली. हे सगळे कनेक्टिविटी जर केले आसत जाल्यार खऱ्या अर्थान देश नंबर 1 जावपाक शकता. आणि म्हणून अमेरिका नंबर 1 कित्याक? त्या अमेरिकेचे रोड बरे आसात, थंय सगळी कनेक्टिविटी बरी आसा. आणि त्यामुळे आमच्या प्रधानमंत्र्याचो प्रयत्न असा की म्हज्या देशा भितर इंटरनॅशनल लेवलचो इन्फ्रास्ट्रक्चर करप आणि देशाक जगातली नंबर 1 ताकद करप. आज आमी 3ऱ्या नंबरचेर पावले. बाय 2047 प्रधानमंत्रीचे जे विजन आसा विकसीत भारत 2047 ह्या देशाक 100 वर्सां जेन्ना पूर्ण जातली स्वातंत्र्याक, त्या वेळाचेर आमचो भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो. त्या प्रयत्नाचेर हे एक काम आसा. आणि So thank you म्हणटा दोन्ही आमचे MP आणि MLA सर for being such a dynamic leaders. Thank you so much for contributing for Goa sir. To please kindly do the vote of thanks. Shri Nilkant Halankar, Honorable Minister for Fisheries, for giving their consent for this function at a very, very short notice. In fact, lift got ready just 2 days back, and we thought of inaugurating it as early as possible so that it can be commissioned for the use of passengers. And when we contacted them, they really considered it by their heart. So we are very much thankful. And plus, I thank once again to Tanode sir for sanctioning one project at TVM station under his MP landscape. I also thank Sarpaj and Deputy Sarpaj of Sirsan Panchayat. I thank all the press and media fraternity friends. Audience moderator as well, come on. Very good. Madam. हे तयार केलं ते आम्ही गेल्या त्याची
स्टील ऑथॉरिटी हे तयार करतात. There are 3 rescue devices, manual rescue and automatic rescue devices. We can by handle also operate, and there is one button. When the power supply is first floor or ground floor? What are So anybody can operate this. manual rescue? Manual rescue. That is mandatory if you reach from one of the If you can tell me if here. it is not able to reach, then manually.